नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. फुडल्या म्हयन्याच्या 7 तारखेक 10 राज्यां आनी 2 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 95 मतदारसंघांनी जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावंड्या खातीर प्रचार नेटान चालू आसा. 6व्या पावंड्याच्या लोकसभा वेंचणुकेची अधिसुचोवणी काल जारी जाल्या. मणिपुरांत आयज भायले मणिपूर म्हळ्यार आउटर मणिपूर संसदीय मतदारसंघांतल्या 6 मतदान केंद्रांनी परतून मतदान जाता. केन्यात काल माई महिऊ वाठारांत धरण फुटून 40 परस चड लोकांक मरण. खेळांत भारत आनी बांगलादेश पंगडा मजगतीं चालू आशिल्ल्या बायलांच्या 5 T20 क्रिकेट खेळा माळेंतलो दुसरो खेळ आयज दनपारां 3:30 वरांचेर सिलेटात जातलो. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत कोलकाता नायट रायडर्सान दिल्ली कॅपिटल्साक 7 गडे राखून हारयले. आयज लखनौ सुपर जायंट्स आनी मुंबय इंडियन्स हांचे मजगतीं खेळ जातलो. आतां पुराय खबरो. फुडल्या म्हयन्याच्या 7 तारखेक 10 राज्यां आनी 2 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 95 मतदारसंघांनी जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावंड्या खातीरचो प्रचार नेटान चालू आसा. वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे मुखेल फुडारी एकाच दिसा वेगवेगळ्या राज्यांतल्या जायत्या मतदारसंघांनी जायत्यो रॅली आनी रोड शो करतात. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी काल कर्नाटकांतल्या बागलकोटे आनी महाराष्ट्रांतल्या सोलापूर आनी सातारा हांगा भौशीक बसका घेतली. कोणूच देशाचें संविधान बदलूंक शकना वा देशांतलें आरक्षण सोंपोवंक शकना अशें प्रधानमंत्री हांणी सोलापूर रॅलींत लोकांक मार्गदर्शन करतना सांगलें. बाबासाहेब स्वता येवन आरक्षण सोंपोवपाक वा संविधानांत बदल करपाक सांगल्यार लेगीत तशें जावचें ना अशें तांणी मुखार सांगलें. संविधान बदलून आरक्षण सोंपपा विशीं विरोधकांनी फट पतायता असो आरोप प्रधानमंत्री मोदी हांणी केला. सातारा रॅलींत राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी सरकारान भौसा कडेन जोडपा खातीर आनी वेगवेगळ्या कल्याणकारी येवजण्यांचेर प्रतिसाद मेळोवपा खातीर सोशल मिडिया सारकिल्या तंत्रज्ञानाचो वापर केल्ल्याचें मोदी हांणी सांगलें. तशेंच विरोधी पक्ष बनावट व्हिडिओ प्रसारीत करता असो आरोप मोदी हांणी केला. काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी हांणी आयज गुजरातांतल्या पाटण आनी छत्तीसगड शारांतल्या बिलासपूर शारांतल्या भौशीक बसकांनी उलोवप केलें. ही लोकसभा वेंचणूक फकत वेंचणूक न्हय तर 2 विचारसरणी मदलें झूज आसा अशें बिलासपुरांत तांणी म्हणलें. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी काल बिहाराच्या बेगुसराय आनी मधुबनी 2 रॅली घेतल्यो. काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी यादगीर जिल्ल्यांतल्या गुरमिकलांत रॅलीक मार्गदर्शन केलें. दर वाडिल्ल्यान आनी देशांतल्या बेकारीक लागून आयिल्ल्या लोकसंकश्टा विशीं तांणी उलयलें. काँग्रेस पक्ष गरीब समर्थक आसा आनी केंद्रांत इंडी युती सत्तेर आयल्यार दरेका घरांतल्या बायलेक ₹1,00,000 दितले अशें तांणी सांगलां. काँग्रेसीच्यो सरचिटणीस प्रियंका गांधी हांणी देशांत दर वाडपा खातीर आनी बेकारी खातीर केंद्र सरकाराक दोश दिला. कर्नाटकांतल्या गुलबर्गा संसदीय मतदारसंघांतल्या सेदामांत काल भौशीक रॅलींत तांणी उलोवप केलें. उत्तर प्रदेशांतल्या समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी एटा, हाथरस आनी आग्रांत वेंचणूक रॅलींत उलोवप केलें. बहुजन समाज पार्टीच्यो सर्वेसर्वा मायावतीन बदायूं जिल्ल्यांतले रॅलींत भाजपाचेर टिका केली. भाजपान सगळ्या केंद्रीय एजन्सीचेर राजकारण केलां आनी हे खेपे ते जिखचे नात अशें तांणी सांगलें. 6व्या पावंड्याचे लोकसभा वेंचणुकेची अधिसुचोवणी काल जारी जाल्या. ह्या पावंड्यांतलें मतदान फुडल्या म्हयन्याच्या 25 तारखेक 6 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 57 लोकसभा सुवातींचेर जातलें. दिल्लींतल्यो सगळ्यो 7 सुवाती, हरियाणांतल्यो सगळ्यो 10 सुवाती, उत्तर प्रदेशांतल्यो 14 सुवाती, बिहार आनी अस्तंत बंगालांतल्यो दरेकी 8 सुवाती, ओडिशांतल्यो 6 सुवाती आनी झारखंडांतल्यो 4 सुवाती 6व्या पावंड्याच्या वेंचणुकेंत आस्पावता. मजगतीं 4थ्या पावंड्या खातीर उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाचो काल निमणो दीस आशिल्लो. 9 राज्यां आनी 1 केंद्रीय शासीत प्रदेशांतल्या पातळील्ल्या वट्ट 96 मतदारसंघांनी फुडल्या म्हयन्याच्या 13 तारखेक ह्या पावंड्यात मतदान जातलें. आंध्र प्रदेशाच्यो सगळ्यो 25 सुवाती, तेलंगणाच्यो 17 सुवाती, उत्तर प्रदेशाच्यो 13 सुवाती, महाराष्ट्राच्यो 11 सुवाती, मध्य प्रदेश आनी अस्तंत बंगालाच्यो दरेकी 8 सुवाती, बिहाराच्यो 5 सुवाती, झारखंड आनी ओडिशाच्यो दरेकी 4 सुवाती आनी जम्मू काश्मीरांतली 1 सुवात ह्या 13 मे जावपी पावंड्यांत आस्पावता. मणिपुरांत आयज भायले मणिपूर म्हळ्यार आउटर मणिपूर संसदीय मतदारसंघांतल्या 6 मतदान केंद्रांनी परतून मतदान सुरू आसा. उखरुल जिल्ल्यांतले 5 आनी सेनापती जिल्ल्यांतले 1 मतदान केंद्रांत आयज सकाळीं 7 ते सांजे 4 मेरेन परतून मतदान जातलें अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. 26 एप्रिलाक ह्या मतदान केंद्रांनी जाल्ली मतदान प्रक्रिया बाद मानून परतून मतदान करपाचे वेंचणूक आयोगान निर्देश दिला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. वेंचणुके वेळार डीपफेक बनावट व्हिडिओ आनी अस्तंत बंगालांत हिंसाचाराच्या प्रश्नाचेर भाजपाच्या शिष्टमंडळान काल भारतीय वेंचणूक आयोगा बरोबर बसका घेतली.
काँग्रेस पक्ष आपल्या सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्माचे डीपफेक बनावट व्हिडिओ घालून लोकांक चुकीची वाट दाखयता असे वेंचणूक आयोगाबरोबरच्या बसके उपरांत खबराकारांक माहिती दिताना पक्षाचे वरिष्ठ फुडारी आणि केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगले. तृणमूल काँग्रेसीन अस्तंत बंगालात हिंसाचार चालूच दवरला आणि ही गजाल असह्य आसा अशें तांणी मुखार सांगले. दुसरे वटेन भाजपान आपल्या लोकसभा घोषणापत्राचो चुकीचो उल्लेख केल्ल्यान काँग्रेसीनूय वेंचणूक आयोगाची भेट घेतली. उपरांत खबराकारां कडेन उलयतना पक्षाची वरिष्ठ फुडारी सुप्रिया श्रीनाथे हांणी भाजपान काँग्रेसच्या घोषणापत्राचो भाग नाशिल्ल्या घोशणांचो वापर करून काँग्रेसचो अपप्रचार करता असो आरोप केलो. राजकीय प्रचारात धर्मीक चिन्हां वापरचेरूय पक्षान हरकत घेतल्या अशें तिणें मुखार सांगलें. भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी CPIM पॉलिट ब्युरोची वांगडी सुभाषिनी अली आनी केंद्रीय सचिवालय वांगडी मुरलीधरन हांचो आस्पाव आशिल्ल्या 2 वांगड्यांच्या शिष्टमंडळान काल नवी दिल्लीत वेंचणूक आयोगाची भेट घेतली. सांप्रदायिक तणाव वाडोवप, फट पातळप, मतदारांक धुवरीकृत करपा खातीर तथ्य विकृत करपा विशीं केल्ल्या वेगवेगळ्या कागाळींचेर शिष्टमंडळान ह्या बसकेंत भर दिलो. कांय TV खबरां चॅनल आनी प्रसार माध्यम संघटनांचे भुमिके विशीं शिष्टमंडळान हुस्को उक्तायलो. लोकसभा वेंचणुकेच्या गोंयच्या भाजपा उमेदवारांच्या प्रचारा खातीर केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांची 3 मेक म्हापशांत प्रचार सभा जावपाची आसा अशी माहिती गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सनातन शेट तानावडे हांणी दिली. भाजपाच्या केंद्रीय मंत्र्यांनी गोंयांत येवन प्रचार करपाक सुरवात केल्या. भाजपाच्या केंद्रीय फुडारपणा खाला गोंयच्या प्रचारा खातीर 40 स्टार प्रचारकांची वळेरी जाहीर केल्या. तातूंतल्या थळाव्या स्टार प्रचारकांनी राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी बसका घेवंक सुरवात केल्या. फुडें केंद्रीय पावंड्यावेल्या खुबशे फुडारी गोंयांत येवन बसका घेवन दोनूय उमेदवारांचो प्रचार करतले अशें तानावडे हांणी मुखार सांगलें. केनियांत काल माई महिऊ वाठारांत धरण फुटून 40 परस चड लोकांक मरण आयिल्ल्यान विध्वंसक हुंवारांतल्यान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 120 परस चड जाला. केनियाचे अधिकारी भिरांकूळ परिस्थिती नियंत्रणांत हाडपा खातीर झुजा पावंड्यार यत्न करतात. अल निनो हवामानाच्या पद्दतीक लागून हंगामी पावस चड वाडिल्ल्यान फाटल्या सप्तकांत उदेंत आफ्रिकेत व्हडा प्रमाणांत पावस पडला. ह्या वाठारांतल्या हेर कडेन बुरुंडीत सुमार 1 लाख लोकांक स्थलांतरीत करचें पडलां जाल्यार तांझानियांत उण्यांत उणें 58 जाणांक मरण आयलां आनी हजारांनी लोक बेघर जाल्यात. खेळांत भारत आनी बांगलादेश पंगडा मदीं सुरू आशिल्ल्या बायलांच्या 5 T20 क्रिकेट खेळा माळेंतलो दुसरो खेळ आयज सिलेटात जातलो. हो खेळ सिलेट आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदानाचेर दनपारां 3:30 वरांचेर सुरू जातलो. दोनूय पंगडां मदीं जाल्ल्या पयल्या T20 खेळांत भारतान बेस बरो खेळ करतना बांगलादेश पंगडाचेर 44 धांवड्यांनी जैत मेळयले. 5 T20 खेळांच्या ह्या खेळा माळेंत भारतान सध्या 1-0 अशी आघाडी घेतल्या. IPL क्रिकेटात काल राती कोलकाताच्या ईडन गार्डन्स मैदानात जाल्ल्या खेळांत कोलकाता नायट रायडर्सान दिल्ली कॅपिटल्साक 7 गडे राखून हारयले. जैता खातीरची 164 धांवड्यांची मोख कोलकाता नायट रायडर्सान 16.3 षटकांत 3 गड्यांच्या मोबदल्यात पुराय केली. कोलकाता वतीन फिल सॉल्टान सगळ्यांत चड 65 धांवड्यो काडल्यो. ते आदी कुरबावलो जिखून पयली फलंदाजी करतना दिल्लीन नेमून दिल्ल्या 20 षटकांत 9 गडे वगडावन 163 धांवड्यो केल्यो. दिल्ली खातीर कुलदीप यादवान सगळ्यांत चड 35 धांवड्यो काडल्यो. आयज सांजेच्या 7:30 वरांचेर लखनौच्या एकाना स्पोर्ट्स सिटी मैदानार लखनौ सुपर जायंट्स आनी मुंबय इंडियन्स हांचे मजगतीं खेळ जातलो. खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट मुखेल खबरो. फुडल्या म्हयन्याच्या 7 तारखेक 10 राज्यां आनी 2 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 95 मतदारसंघांनी जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या 3ऱ्या पावंड्या खातीर प्रचार नेटान चालू आसा. 6व्या पावंड्याच्या लोकसभा वेंचणुके खातीरची अधिसुचोवणी काल जारी जाल्या. मणिपुरांत आयज भायल्या मणिपूर म्हळ्यार आउटर मणिपूर संसदीय मतदारसंघांतल्या 6 मतदान केंद्रांनी परतून मतदान जाता. केनियांत काल माई महिऊ वाठारांत धरण फुटून 40 परस चड लोकांक मरण. खेळांत भारत आनी बांगलादेश पंगडा मजगतीं चालू आशिल्ल्या बायलांच्या 5 T20 क्रिकेट खेळा माळेंतलो दुसरो खेळ आयज दनपारां 3:30 वरांचेर सिलेटात जातलो. आनी IPL क्रिकेट सर्तींत काल राती जाल्ल्या खेळांत कोलकाता नायट रायडर्सान दिल्ली कॅपिटल्साक 7 गडे राखून हारयले. आयज लखनौ सुपर जायंट्स आनी मुंबय इंडियन्स हांचे मजगतीं खेळ जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.